नव वर्साक एक शॉकात गजाल काणकोणकारांक आयकोपाक मेळ्ळी. 8 म्हयने पयलीं स्टार्ट जाल्लें. बारीक न्यूज येताल्यो आनी तेन्ना मातशें लोकांनी सिरियस घेवना, काणकोणकारांनी स्पेशली चड सिरियस घेवना. 3 ऑगस्टाक 2025 लोलये ग्रामपंचायतीक ग्रामसभा आशिल्ली. हांवें स्वता ठराव घालून तेजेर विरोध आनीक बहुमतान ठराव पास जाल्लो. माजी सरपंच श्री मोहनदास लोलयेकर यांचे त्या वेळार उलोवप जाल्लें आनी तेणी बी आपल्यालो खूब विरोध दाखयल्लो. त्या टायमार एक आयज जो बीजेपीचो झेडपी निवड येयला अजय लोलयेकर तो पंच आशिल्लो. आयज तो झेडपी निवड येयला, एक थोड्या मतांनी येयला निवड. पूण हांव ताका एक प्रश्न करपाक सोदतां की त्या टायमार तूं लोकां बरोबर आशिल्लो, तूं अगेन्स्ट नाका म्हणून आयज तुजें मत कितें? गा तुगे आतां विचार बदलले बीजेपीक जॉयन जाल म्हणटरीच तुवें लोकांक सांगपाक जाय. नाजाल्यार आमगे ठराव घेतलो तुवें आतां रद्द करून परत आमकां 3rd डिस्ट्रिक्ट जाय आनी तेजे आमकां हेडक्वॉर्टर सावड्ड्यार नाल्यार केप्यां जाल्लें जाय म्हणून तुमी परत घेवपाक जाय ठराव. तशेंच हांगा आमचे पैंगीण वाठारांतले लोक तांकां सांगपाक सोदता, जे दाबेलांतले आमोण्या वयले, तुमकां ठराव हें जाय की हो 3rd जिल्लो जाल्लो जाय. तुमकां केप्यां सावड्ड्याक वचपाक पॉसिबल आसा. तुमची सरपंच सविता तवडकर जी आमची MLA आनीक मिनिस्टर रमेश तवडकराची मिसेस जावन आसा, सो तुमी ताका विचारपाक जाय. तशेंच आमचे खोतीगांव, गांवडोंगरे ह्यो 2 पंचायती आसात. सो नडक्या सारक्या गांवां काणकोण येतल्यार तांकां 1.5 वर लागता. दिसाक 2 ना 3 बसी आसता मॅक्झिमम. तांकां सावड्ड्यार केप्यां वचपाक कितले त्रास जातले हे तुमी तांकां त्या लोकांक विचारपाक जाय. सो ह्यो 4 पंचायती आसात, लोलये, पैंगीण, खोतीगांव, गांवडोंगरी. ह्या लोकांक मॅक्झिमम त्रास जातले. तशेंच आमचे खोला, आगोंद आसात. सो हे सगळे आतां लोकांक त्रास जावपाचे आसा. एक आमचे जे भाजप सरकार आसा तेणी एक नव्या वर्साचें लोकांक गिफ्ट दिलां आनी हेजेर निशेध मारपाक आमी व्हिडिओ काडलो म्हण न्ही, आज लोकांन तेजेर उलोवपाक जाय. प्रत्येक ग्रामपंचायतीक स्पेशल ग्रामसभा घेवपाक जाय. पैंगीण पंचायतीक, खोतीगांव पंचायतीक, गांवडोंगरी पंचायतीक स्पेशल ग्रामसभा घेवन त्या पंचाक, त्या सरपंचाक, त्या झेडपीक आनीक आमदाराक आपयन तुमी विचारपाक जाय हें केलें तें आमकां बेनिफीट कितें हें तुमी विचारपाक जाय. बाबा तुमी केलें जाल्यार तुमी आयज हय म्हणटात. काल एक बायट पयलो आमच्या MLAचो, ताका कांय पडोवन गेलें अशें दाखयला त्या व्हिडिओक. सो हें तुमी लोकांनी विचारपाक जाय. कित्याक जे झेडपी इलेक्शना टायमार जे तुमचे घरा कडेन येयल्ले बीजेपीक मत मारा म्हूण, त्या लोकांक तुमी रस्त्यार मेळ्ळा तांची घराड्यां वचून विचारपाक जाय हें तुमी केलें तें सारकें केलां, हें तो आमचें बेनिफीट कितें हें तुमी विचारपाक जाय. तो लोकांनी आयज उलयल्यारूच हें आतां जो 3रो जिल्लो जातलो तेजे आमचे हेडक्वॉर्टर केपें नाल्यार सावड्डे हे जे आमकां त्रास काडचे पडटले ते वचपाक शकतात. हांव लोकांक उलो मारतां, प्रत्येक पंचायती लोकांक उलो मारतां की तुमी ग्रामपंचायतीक स्पेशल ग्रामसभा मागपाची आनीक त्या ग्रामसभेक बहुमतान ठराव घेवन त्या सरकाराच्या निर्णयाच्या अगेन्स्ट तुमी आवाज उठोवपाचो. आमचे जे सहकार्य ते सदांच मेळटले. देव बरें करूं.